पश्चिम घाटातल्या खानापूर आणि जोडा तालुक्याच्या सीमेचेर जी गावां आसात त्या गावात गेल्या महिन्याभरापासून हातींच्या कळपान धुमाकूळ घातिल्लो आसात। सुमारे 7 ते 8 हातींचो कळप आसा। तो कळप खानापूर आणि जोडा तालुक्याच्या सीमेचेर जी गावां आसात त्या गावांच्या जी भात शेती आसा त्या शेतात रात्रीच्या वेळान वावरतात। तेका लागून मोठ्या प्रमाणात हे हांगासर भात शेतीचे तेंच्यांनी लुकसाण केल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा। एका शेतकऱ्याचे जे सुमारे 1 एकर 2 एकर जी भात शेती आसा ती सध्या पिकलेली आशिल्ली ती शेती पूर्णपणे उद्ध्वस्त केलेली आमकां पळोवपाक मेळटा। सुमारे 25 ते 30 शेतकऱ्यांचे या भागात मोठ्या प्रमाणात या हत्तींनी नुकसान केल्या कारणान शेतकरी चिंतेत सापडलेलो आमकां पळोवपाक मेळतात। मात्र हत्तींचो बंदोबस्त करपा खातीर जे वन विभाग आसात कर्नाटकाचे ते अपयशी ठरला हे या परिस्थितीतून आमकां पळोवपाक मेळतात। किलवान भात चांगलं बारीक खायला म्हणून बरं भात आणलेलो एकदम बारीक चांगलं भात आहे बघा ते सगळं खाल्याने येतात सगळेच खाऊन मोकळी खायला ते नाही पोटाला खायला आम्हाला चांगलं पाहिजे म्हणून एवढं हे करलो। हत्तींनी अशा प्रकारे शेतीची मोठ्या प्रमाणात हानी केली आसात, चिखल केलो आसात पूर्णपणे शेतीत। रविवारी रात्री हे हत्ती आसात ते हे खानापूर तालुक्यातल्या मिराशी वाटरा हांगासर वास्तव्याक आशिल्ले आणि त्या भागातल्या अनेक शेतकऱ्यांची तेंच्यांनी मोठ्या प्रमाणात नुकसान केले आसात। रात्री याच भागात हेतूच हे रात्री वास्तव्याक आशिल्ले तेंच्यांनी जे हे भात आसात हे भात पूर्णपणे हे मोडून टाकून हे करून ते हांगासर वस्तीक आशिल्ले ते हांगासर तेंच्यांनी रात्री वस्ती काढली आणि सकाळीच ते हांगासरल्यान शेजारच्या जंगलात गेल्ले आसात अशी माहिती आमकां शेतकऱ्यांनी दिल्ली आसात। या हत्तीन कशा प्रकारे हे नुकसान केले आसात ते आमी दाखयता तुमकां। ह्यो मेरो आसात, हो मेरो अशा पद्दतीन फोडून सगळे हे केले आसात। सायडीक जी वन्य प्राणी शेतात येतात तेज्या खातीर लायिल्ले ज्यो बुजावणी म्हणतात तेका ज्यो बुजावणी तेंच्यांनी काडून उडयल्ले आसात। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.